कांसावली विलेजान आसा. आनीक आयज जो हॉटमिक्स आतांच आमी इनॉग्रेट केल्लो आसा आनी हो आरोसी टू मारगांव वेर्ना हायवे टू टील वेलसांव पाली हांगासर अबाउट 10 किलोमिटर्स आसा. आनीक हेजो एस्टिमेट जावन आसा मोरलेस 10 क्रोर्स. आनीक म्हाका दिसता आयज आमचे आरोसी, कांसावली, वेलसांव जी विलेज भरपूर आमचे ट्युरिजम हे रस्त्यान ट्युरिजम आसा, लोक ट्युरिस्ट येता आनी हो रोड आमकां बरो ट्युरिजम हो आमच्या लोकलाक बरे भाशेन वचपाक हो आमच्या गांवच्या भाव भयणाक मेवतलो. आनी म्हाका दिसता आयज आमकां खुशालकायेचो दीस जावन आसा, कित्याक हो हॉटमिक्स जाता. आनीक तशेंच म्हजो एक रिक्वेस्ट आसा लोकां थंय, आयज आमी एज अ डिविजन सिक्सान हो आमचो रोड केल्लो आसा, तसोच आमचो एमएलए फंडूय आसा. बाकीचे इंटरनल रोड आसा, तेवूय रोड म्हाका आमचे जाता ते भशेन आमचे एमएलए फंडांतल्यान म्हाका करून दिवपाक जाय. आनी तशेंच म्हाका आमची ऑलरेडी फायल पुट अप जाल्ली आसा. थोडे म्हणटले, हे तुमी हायवे मेन आहा तो रोड केला, इंटरनल रोड आहा, कितें कितें करूं नाका अशें लोक म्हाका विचारतले. पूण तरी आसतना हांव सांगूंक सोदता लोकांक की आमचे जे ऑलमोस्ट 50% आमची जी फायल जी मूव जाल्ली आसा आनी ही फायल म्हाका दिसता आनी थोडे दिसांनी पास जावन आमचे जे इंटरनल रोड जे हॉटमिक्स आसा तेवूय आमचे जातले. आनी हांव आमचे जे बारीक जे रोड आसा, जावं पंचायत लेवलाचेर, हांवें ऑलरेडी आमचे सगळे म्हाका ज्यो पंचायत्यो लागता तांकां सगळे इन्स्ट्रक्शन दिल्ले आसा, बाबा तुमचे सरपंच, पंच जे कोण आसा तांचे कितें तुमचे डिफिकल्टी रोड कितें आसा, बाकीचे म्हणजे एमपी एमएलए फंडांतल्यान करपाक शकता ते हांव जरूर करून दितलो. आनी म्हाका दिसता हें सगळें मेळोन जे डिविजन सिक्स जावं एमएलए फंड, तरी आसतना आतां रिसंट कालूच हांवें म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा ते प्रमाणे झेडपीकूय, झेडपी कडेन तुमकां सांगतले, झेडपीकूय फंड रिलीज जाल्लो आसा आतां रिसेंटलीच. म्हाका दिसता जो division six plus MLA fund आनी झेडपी फंड जर जर आमकां, म्हाका दिसता एक वर्सा भितर आमच्यान जायतीं कामां करपाक शकता. आनी हांव कितेंय तर तुमचे रोड्स गटर कितें आसा जाल्यार तुमी आमकां सांगचें, पूण एकूच रिक्वेस्ट करता, तुमी एनओसी दिवची आनी म्हाका आनी एक वर्सान म्हाका म्हणोंक नाका, बाबा आमी रोड्स गटर कांय करूंक ना अशें म्हणून म्हाका म्हणपाक नाका. तेका लागून एक वर्सा भितर आमकां जाता ती भशेन आमी झेडपी जावं एमएलए फंड जावं जी आमी युटिलायज करून आमी लोकांक पावपाक शकता. हॉटमिक्स स्टार्ट केला थ्रू एमएलए फंडाचेर आनी आमकांय झेडपी फंड येयल्लो आसा आनी जायतीं कामां करूंक शकता आमी. आमचे कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सी ही आमी बरी डेवलप करूं शकता. सगळे रोड, इंटरनल रोड कितें आसा न्ही, ते झेडपी लेवलाचेर करून आनी आमी ते बरे करूं शकता. कोणाकूय समज कितें काम आहा जाल्यार तुवें सांगचें आनी म्हाका एक एनओसी दिवची. मेन एनओसी, एनओसी समज दिली न्ही जाल्यार काम करूंक सोंपें पडटा, इजी जाता. सो हांव मागता लोकां कडेन, कोणाचें काम आसा जाल्यार म्हाका हाडून दिवचें आनी एक एनओसी म्हाका रेडी करून दिवची. हांव मागीर ती फॉलोअप करता. परत सदांच हांव आसतलें. पयलीं थिंग कितें मेन पॉलिटिक्स जावपा जायना, लोकांचें कितें आसा न्ही तेच भशेन आमी सदां लोकांचे बराबर आहाय.